प्रायम मिडियान उजवाडाक हाडिल्ल्या न्यूजा उपरांत खांडोळा कॉलेजच्या रस्त्या कुशीचो वाठार नितळ जाला. अर्थातच पंचायतीन ही नितळसाण केल्या. खांडोळा कॉलेजीच्या रस्त्या कुशीच्या झाडां झोपांक लागून विद्यार्थ्यांक धोको निर्माण जाल्लो. झाडां झोपां आनी वेलींनी रेवाडो घातिल्ल्यान रातच्या वेळार स्ट्रीट लायटी पेटनासल्यो. बसीक रावतल्या भुरग्यांक हो वाठार धोक्याचो जाल्लो. प्रायम टीव्हीन त्या संबंदांतली बातमी दाखयल्या उपरांत पंचायतीन दखल घेत थंय नितळसाण केली. हो रस्तो आनीक 1.5 मीटर रूंद जाला. थळावो एक्टिव्हिस्ट नारायण नायकान त्या संबंदात खोशी उक्तायल्या. पंचायतीन उरिल्ली कामां जाग्यार घालची अशें मागलां. फाटल्या 2 दिसां पयलीं हांगासर कॉलेज खांडोळा कॉलेज आनी हायर सेकंडरीच्या ऑपोजीट जी झाडां वाडलेलीं तेजेर आमी प्रायम न्यूजाच्या वतीन आमी न्यूज केली आनी त्या न्यूजाचो इफेक्ट म्हणजे दखल घेवन स्थानीक सरपंचान श्रद्धा फडते हिणी बरे एफर्ट्स घेवन ते रोखडीच दुसरे दिसा येवन तिणी इन्स्पेक्शन केलें अशें कळटा. आनी दुसरे दिसा तेजे दुसरे दिसा तिणी तें काम हांगासर कट करपाचें फुल्ल केलें. बरें दिसलें, सारकें निवळ जालें आनी भुरग्यांक आतां जावं नागरिकांक हे वाटेन बरे भशेन चलपाक मेळटा. जवळ जवळ हांगाच्यान रस्त्या वयल्यान 1.5 मीटर जागा जी आसा ती ओपन दिसता ती सारकी. बरें काम जालें म्हणून हांव खास करून सरपंच श्रद्धा फडते तशेंच पंचायत मंडळाचें अभिनंदन करता. कित्याक तेंच्यांनी ह्या उतराक मान दिवन हें केलें आनी तें समाजकार्य तेंच्यांनी फुडें व्हेलें. आज हांव तांकां परत एक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी फुड्या जे हे परत फुडल्या वर्सा जेन्ना कट करपाक जाय तेन्ना पयलीं दखल घेवन हेजेर ती पयलींच कट करची अशें हांव तेंच्या कडेन कळकळीची विनंती करता. कित्याक तर नंतर मागीर जेन्ना तें दिता सुरू जालें की मागीर अशें मिडियाचेर बातम्यो दिवन हें करच्या पेक्षा तें पयलींच केल्लें हें तुमकांच बरें अशें हांव तुमकां सांगता. आनी तुमी जें कितें काम केलें धन्यवाद. हांव श्रद्धा फडते परत एकदां म्हणटा अशीच तुमी कामां करीत राहा. आमी तुमकां आमची कामां सांगतले कितें आसा ते डिफिकल्टीज आनी तुमी जर केले जाल्यार तें वेल एंड गूड.